Digambar Kamath has finished the Congress. Giving power in the hands of Digambar Kamath is sheer humiliation for all, including Luzin Falero. BJP minority leader Urfan Mulla has charged. He dared the Congress, especially GPCC President Girish Sodankar, to declare a Bahujan Samaj or minority face for CM's post. Why is Girish silent? He questioned. Digambar is declaring himself as a leader, Urfan charged. He said then GPCC President Luzin Falero had won 17 seats for the Congress in 2017, but they did not allow him to be the CM. They asked him to resign and declare they would form the government in 24 hours. What happened? Urfan questioned. BJP minority leader Urfan Mulla has said Congress is working to finish people. The central leaders are looking out on how to take money from new candidates. Leaders like Yatish Naik and Agnel Fernandez have been sidelined, he pointed out. Congress. See, Luizin is humiliated means what? See, Luizin humiliation jawabak jay Luizna. Enka humiliation kidak jawabak jay. Eche don karan asa. Je time sutra ja asa Digambar Kamath je atin diop. Ya humiliation uch. आणि दिगंबर कामताक हांकां हांवें पयर गिरीशाक एकूच सांगलेलें की तूं फक्त बहुजन समाजाचो चीफ मिनिस्टर फेस डिक्लेर कर आजून फेस सोड हें म्हणपाक तयार ना तें सोड हांवें सांगलें हांकां तें जायना मायनॉरिटी जो म्हणलें मुख्यमंत्री डिक्लेर कर तें जायना हांणें स्वताक म्हण डिक्लेर करपाचो गिरीशान जें आसा लोकांचें सोड हो एक बहुजन समाजाचो लिडर म्हणून आयज जो आसा गोंयांत जो आसा अध्यक्ष जाला गोंयचो होय बहुजन समाजाचो हो आपल्याक कितें डिक्लेर करना हो कित्याक बसना फातोडाक वो कित्याक जो आसा आपल्याक जो आसा फातोडा बसना कित्याक जो आसा तो चॅलेंज एक्सेप्ट करना एका विजय सरदेसायान हेंची काँग्रेस पार्टी क्लियर सांगला की तुमचे कडे समज बरो समज लिडर आसा आपूण तेका टॅको दिवपाक तयार आहा हे कित्याक कित्याक भिता तेका कित्याक कितें हेंची असली सेटिंगां आसा हेंची आनी हे विजय सरदेसायाची जेन्ना तो ओपन चॅलेंज करता की तुमचे कडेन समज बरो समज लिडर्स आसा आपूण तुमकां बॅक करपाक तेका हेंचे कडेन एक तोंडांतल्यान जाप सुटना हे विजय सरदेसाई हेंचे तोंडांतल्यान एक जाप सुटना हांकां कितें जालां हांकां असली भिरांत निर्माण जाल्या आयज हेंचे स्वताचे आग्नेल असलो भुरगो यतीश असलो भुरगो आयज भायर सरपाची जे आसा सारके लायनीक येवन उबे रावल्या कितें हेंची स्ट्रेटजी म्हणटीची ना फक्त लोकांक कसो काबार करप भितर हाडप काबार करप पयशे कशे कलेक्ट करप बॅगां कशी कलेक्ट करप न्यू न्यू कँडिडेटा कडेन पयशे कशे घेवप हेंच हे दिल्लीचे जे लिडर येता हांवें तुमकां डे वन सांगला हांव गुंडुरावचो येता फक्त पयशे कशे कलेक्ट करप वो धंदो पडून पडलेलो आसा हेंचो काँग्रेसीचो आनी तेचें कारण जाल्ले कडेन आसा हें आयज की आयज पार्टी जी आसा रस्त्यार हाडून सोडलें आमी हे दिगंबर कामतान जी आसा पार्टीचें सत्यानाश केलें आनी आनी कांय दवरूं ना ते पार्टीन आनी म्हाका दिसना व्हडलो 26 सिटां 28 सिटां म्हणून येता खंयची सिटां येता म्हणटा तो हो खंयची सिटां येता म्हणटा तूं कळना हो मुन्सिपाल्टीची सिटां येता म्हणटा हो पंचायतीची सिटां येता म्हणटा खंयची सिटां येता खंयची 28 सिटांचे उलयता हे म्हाका दिसता दिगंबर कामताक जे आसा रिवायज करपाची गरज आसा हो जो उलयता ती आख्ख्या गोंयांत मुन्सिपाल्टी सिटां 28 काँग्रेसची येतली आख्ख्या गोंयांत पंचायतीची जी आसा 28 सिटां येतली हेजेर म्हाका दिसता हे उलयता हें म्हाका दिसता दिगंबर कामतान क्लॅरिटी करपाक जाय आनी हे जे आयज सोडून वचपाक जाय लुइजीन असलो मनीस ह्युमिलेशन जावपाक लागला ज्या मनशाक 2017 मँडेट दिल्ली लोकांनी तो स्वता भोंवून आख्खी ताणें आपूण फिल्डींग लावन जी आसा ती तितली सिटां हाडलेली हे हो दिगंबर कामत सांगतालो 3 ते 4 सिटां येतली म्हणून Urfan Mulla and delegation of heads of Muslim NGO who runs the educational institutions and the institution for the disabled and senior citizens homes met the governor on Friday. Those are different different religious leaders. This is different section of society leaders. Tenka saglang meta ani tenchi je asa problem je asa janun gelpak lagla. Problems kide mhanle ji institution NGOs आयज आमचे कडेन जे चॅरमॅन ऑफ एम्स आसा आमचे कडेन जे आसा आमचे दुसरे चॅरमॅन्स आसा हे जे एन जी ओज जे आसा इन्स्टिट्युशन चलयता हे जे एन जी ओज जे आसा जे डिजेबल जे भुरगीं जे शिकता ऑर्फनेज जी भुरगीं थंय शिकता जंय जे आसा ओल्ड एज होम आसा खंयची एन जी ओज गोंयांत ओल्ड एज होम चलयता हे डिफरंट डिफरंट एन जी ओज जे चलयता हांकां फायनान्शियल जे आसा कशे तरी बेनिफीट दिवप गव्हर्नर ऑफ गोवाचे तर्फेन प्रायम नरेंद्र मोदीचे जे स्किमा खाला हें जें आसा ताणें आमकां आपोवन जें आसा भेट घेतली आनी एक बरें दिसलें की गव्हर्नर जो आसा एक बारीक समाजाक लागून
गोयन जितने बारीक समाज आसा तंका जे आसा कशे तरेन पळयता आणि तंका कशे हे सेक्शन ऑफ सोसायटीक हेल्प करपाक लागून वो आज कसो जो आसा मुखार सरला. म्हाका दिसता असलो गव्हर्नर जो आसा हेज फॉर माय नॉलेज असलो गव्हर्नर जो आसा गोयन जे आसा अजून येऊ ना. हितूंतलें ताणें म्हाका जवळ जवळ चार मायनॉरिटी मुस्लिम्स इंस्टिट्युशन जे आसा ताणें म्हाका दाखय हें केलां शॉर्टलिस्ट केल्या तेंय ताणें म्हाजे कडेन भासाभास केली की हांगा कितलीं भुरगीं आसा कशे तरेन तांकां आमी हेल्प करूं शकता कशे तरेन आमचे जे आसा गव्हर्नर भवन जे आसा तेंचे कडेन पावूंक शकता हेजेरूय हांणें भासाभास केली. कशे तरेन जे आसा मायनॉरिटी फायनान्स ज्यो कमिशन सेटअप करपाचें आसा गोंयांत हें सेटअप जावन कशे तरेन मायनॉरिटीच्या लोकांक कमिशनांतल्यान जे आसा कशें बेनिफीट जातलें हेजेरूय ताणें भासाभास केली. आनी म्हाका दिसता एक पॉझिटीव जो आसा सायन जे आसा दोनूय तर्फे आमी जे आसा एक नरेंद्र मोदीचें जेन्ना बद्ध जाला ते युवाचेर मायनॉरिटीचे तर्फेन जे आसा आमी एक स्पर्धा जी आसा हें जें आसा इनिशिएट केल्या आनी ती इन्विटेशनूय हांवें ताका दिलां आनी ताणें म्हाका सांगलां की ही वील कम फॉर दॅट फंक्शन वेर अरावंड 500 जे आसा लॅटर्स जे आसा नरेंद्र मोदीचे जे आसा लॅटर करपाचें काम जें आसा फस्ट टायम इन हिस्ट्री म्हाका दिसता आख्या देशांत जें आसा जवळ जवळ 500 जें आसा पार्टिसिपेशन जें आसा जातलीं थंय नरेंद्र मोदीचे बर्थडेचे जे आसा विशीज जे आसा ताका धाडपाक लागून पोस्टकार्ड जे आसा हें धाडपाचें काम जें करतलें आनी तो जे आसा ते फंक्शनाक हाजीर रावतलो आनी जे भुरगीं जे मॅरिटल स्टुडंट्स आसा जीं भुरगीं आसा गोंयांत जे मॅरिटल स्टुडंट्स जीं आसा तांकां जें आसा तेजे हातीन जें आसा इनाम देव वयतलें आनी ताणें सांगलां की आपूण जें आसा त्या फंक्शनाक जें आसा हाजीर रावतलो तेकाय लागून जें हांव तेजो धन्यवाद करतां. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम.